Good evening. My name is Desmond DeCosta. I am from Saligaon, and he is Mr. Balu Malik, Punch, from Saligaon, a farmer. We are here today to tell people that the farmers are a neglected and abandoned lot, especially of Saligaon. Goa today, for its food security, needs a lot of focus from the government on expanding and enhancing agriculture. So the farmer is key to this. Today, farmers in Saligaon have lost their crops, their standing crop, because of delays in a harvester being provided to them. Whatever they may get as compensation is less than 40% of what they have put in as input costs. So this massive loss to the government treasury and to the farmer could have been avoided if there was somebody to take care of what is required by the farmer. Our Goan farmers are marginal farmers. They have holdings of less than 1 acre per farmer. For them to earn some money out of this enterprise of theirs, and this enterprise is for us because we eat the food they provide. It is necessary that the government provides them with the facilities that they require, from tractors to harvesters, from good seeds to good fertilizer to good pesticides that are not so harmful to human consumption. This is lacking. What we also require for farmers to ensure that they get a proper remuneration from farming is that they get a better MSP, a better minimum support price. Today the support price is 21 rupees, and a subsidy to that, maybe 5 rupees, may be added by goodwill of the government. This is too less. It doesn't cover the expenses of the farmer. So they largely produce for themselves. If we go to the market, the same product for which the farmer gets this 21 rupees paddy, we have to pay in retail 100 rupees for rice, for the same Jyoti rice. So why is the farmer cut short? Why is he not getting proper remuneration? It is requested that the government gives enhanced support to the farmer, especially in terms of MSP. It should be, minimum should be 35 rupees plus a subsidy if it's the goodwill of the government. Today, it is a request to all farmers to put their voice before the government and before the people, so that farming can once again be a vibrant option for people to take up and make Goa food security again. We would like to ensure that farmers get the best seeds and the best training and the best facilities, so that their enterprise doesn't go in waste like how it has gone today. Today we can see our fields, the standing crop has been lost. The standing crop has not, because it was not harvested on time. This is an appeal for people to please help our farmers, support our farmers, and ensure that our farmers get what is required for a healthy agricultural industry. नाव बाळू हांव सालिगांव सालमोना वाड्याचो पंच, वार्ड नंबर 8. लास्ट कितलोच दीस जाले हांव पळयता हें. फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां एग्रीकल्चर थ्रू एग्रीकल्चर कसलोच सपोर्ट ना. कारण सांगचें म्हटल्यार आमचे मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक सर ते आयज भायर पडले, पूण तेचो पोर्टफोलियो कोणाक दिला अजून कोणाक खबर ना. आनी तो भायर पडल्या उपरांत अजून मेरेन एग्रीकल्चराचेर कसलो स्टँड ना की बाबा लोकांक कितें करचें आतां. हें हार्वेस्टींग मशीन लेट येयली, डिले जाली, येयली ती येयली, भितरली मोडलेली, आनी आतां परत धाडले. आफ्टर हेवी रेन जालो, मानता फ्लडींग जालें, शेतां पिड्यार जाली, तरी आजून लोकांचेर सामको कंट्रोलान जावं कंट्रोल घेवन बाबा चलो मिशिनां हाडया म्हणून ना. पयर एक मशीन हाडलें, आमच्या पंचायती सालिगांव पंचायती फुडल्यान मोडलेलें आतां रिपेर करतात. अशी मोडलेली कोणी वस्तू हाडून गव्हर्मेंट कितें साबीत करता की आमी मशिनां दिता म्हणून. हांव गव्हर्मेंटाक इतलें विचारता, आयज जे लोकांचें लॉस जालां, इतलें जी बारीक बारीक शेतां तांकां फुडल्या तांकां इंट्रस्ट डे बाय डे जो इनक्रीज जावंक जाय एग्रीकल्चर ते डिक्रीज जायता. हांव भुरग्यां जाणा की आमी शेतां भाटां करपी मनीस, सो थंय आमचे हात बाप ते शेतां भाटां करपी, पूण आयज ते डिक्रीज जायत कित्याक वयता. कारण आमकां प्रॉपर सपोर्ट ना गव्हर्मेंटाचो. जावं गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी ना सारक्यो, फकत स्किमी आसा पेपरांचेर, स्किमी आसा फक्त मिटिंगेचेर, एंड ऑफ द डे कांयच ना. होच एग्जाम्पल घेयात तुमी. हो आतां म्हाका सांगात,
तर पावस गेल्या नंतर 8 दीस जाले आनी पळय भरली शेतां हांगा आहात अजून ती हार्वेस्ट जायनात. गव्हर्मेंट फास्ट स्टेप कित्याक घेयना जिणे करून लोकांक फकत विश्वास जावंक जाय गव्हर्मेंटाचेर जावं ऑथॉरिटीचेर बाबा हय बाबा आमकां सपोर्ट आसा म्हणून. हेका लागून लोकांची शेतां आयज पाड जातात. शेतां एक फावट पाड जालें काय शेत व्हेरी डिफिकल्ट. आनी एक शेत करप म्हणजे तेका हजारांनी पयशे वयतात 5,000 10,000 खर्च करता आनी एंड ऑफ द डे 1,000चेर गव्हर्मेंट काडटा आनी 4,000 3,000 दिता हांकां सब हेल्प म्हणून. अरे तो प्रॉपर हेल्प दियात. आनी तशेंच आमी भात विकतात आमकां मेळटा 21 रुपया आनी 3-4 रुपया सबसिडी मेळटा. तेचे पेक्षा डायरेक्ट गव्हर्मेंट आमकां एक पयशे लाग 35 रुपीज जावं 40 रुपीज कन्फर्म दिना कित्याक जो एग्रीकल्चराक जो एग्रीकल्चर शेतकार आहा तांकां इंट्रस्ट घेवन बाबा आमकां खरेंच गव्हर्मेंटाचो भरपूर सपोर्ट आसा सो आमी इंट्रस्टांनी शेतां बरी करुया. शेताची पिड्यार करुया नाका पडींग उडोवया नाका. आयज शेतां कितली पडींग आहा हे सालिगांवांत सगळे शेतकाराचें राज्य आसलें सो आयज तेंच राज्य आयज शेतकार डिक्रीज जावन जावन काबार जायत येयलें. सो लोकांक इंट्रस्ट येयत ना ताका शेतांचो करपाचो. सो हांव म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन प्लीज हेल्प करात आनी आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आहा जावं मिनिस्टर आहा तेणी पोर्टफोलियो घेवन हे शेतांचेर ने कसले स्किमी जावं कितें काडचे सो जिणे करून लोकांक शेतां करून जगपाचें बरें उमेद येवची. एक सरकारान खरी पावसा खातीर एक कंपेन्सेशन डिक्लेअर केलें जाता सो हाजें कितें तुमचें म्हणणें? हां कंपन्सेशन डिक्लेअर केलां. सरकार म्हणटा शेताच्या मदीं उबो राव आनी फोटो काड. अरे शेताच्या मदीं म्हाका सांग हांगासून एका किलोमिटराक शेत आसा ते मदीं कोण वयतलो हांव रेब्यानसून हे तितले रेब्यानसून हांव म्हणटा कितें एका डिपार्टमेंट रेडी करून ते डिपार्टमेंट धाडून सालिगांवान बाबा चल हे एरियेक रावलो मेल्या शेतां कितली आहा ती त्या शेता प्रमाणे त्यांनी ऑन द स्पॉट त्या मनशाक हाडून बरोवन दिवंक जाय. पंचायती कडेन तरी एक दिवंक जाय की बाबा पंचायत बॉडी येयात आनी आमकां दाखयात कोणाची शेतां कितें पिड्यार जाल्या ती जावं तलाटी आहा तेका इनवॉल्व करूया जालो. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट कितले मनीस आहात कितले म्हणजे गव्हर्मेंट एग्रीकल्चर मनीस आसतले ते ऑफिसान बसून फक्त पेपर वर्क करतात ग्रावंड लेवलाचेर काय झिरो करतात मागीर. तेच्या पेक्षा गव्हर्मेंटान अजूनचें आसा की गव्हर्मेंटान पंचायती इनवॉल्व करून पंचाक इनवॉल्व करून सरपंचाक इनवॉल्व करून दाखोवन घेवचें की बाबा शेतां खंयची रियली पिड्यार जाल्या ती. सो सगळो रिपोर्ट आख्खो क्लियर मेळटलो. ती फॉर्मां भरली म्हणजे रिपोर्ट ती फॉर्मां फक्त एक व्हडलो जंक जावन उरतलो भितून लास्ट एंड ऑफ डे तेजे कांयच मेळ्ळे जाल्यार एक 10 जाणांक मेळटले बाकीचे थंयच उरतले. सो प्लीज हांव गव्हर्मेंटाक मागता की जाता तितले बेगीन आतां तुमी एक टीम रेडी करात पंचायती बसून डिस्कस करूयात आनी ती टीम घेवन शेतां चॅक करात तुमी. आतां आमदाराकूय सांगता की केदाराक जाता तितले बेगीन जी उरल्या शेतां ती मातशी सेफ आहा ती पावस येवच्या पयलीं जावं येयत जाल्यार पावस खबर ना तिका पावसाची गॅरंटी ना. जाता तितली बेगीन लोकांक सपोर्ट दिवन मिशिनां ना जाल्यार मिशिनां खंयूय मागोवन शेतां काडून दिवची आमकां सो जिणे करून लोकांक जगपाची तरी आशा आसता जातली. आता सरकारा कडसून तुमकां कितले पयशे मेळटा? पळयात आतां कितें आहा 21 रुपया मेळटात 21 आनी सबसिडी 4 रुपया 3 रुपया मेळटा सबसिडी. त्या सबसिडीन 21 रुपयान म्हाका सांग तेच भात गेले जाल्यार भायर 35 रुपीज 40 रुपीज जाता पूण तेच आमी तांदूळ गेले 100 रुपया जाता. आनी हे लास्ट जो क्रॉप करता शेतकार त्याच्या हातीन कांयच ना. घाम काडटा रात दीस उरता शेतां पिड्यार जातात तेका कांयच मेळना. हे शेत जेन्ना मार्केट प्रायसार वयता न्हू 100 रुपीज ते 100 रुपीज 120 रुपया भात जाता. पूण आमकां भातकारांक शेतकारांक कांयच ना. म्हणजे सो गव्हर्मेंटान हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की जे 21 रुपया न्हू ते वाडोवन एक 35 रुपया तरी करचे सो जिणे करून लोकांक मातशी आश येवची शेतांची भाटांची. इतलेंच मग सांगू तुमकां. म्हणजे हेच्या म्हणजे सांगपाचें म्हणजे हे भात तुमी पिकयले राबयले शिजयले आनी हितून तिसरो मनीस चड जोडटा. एक्झॅक्टली म्हणजे हांव कश्ट काडटा मदीं घेता आनी चवथो घेवन वयता. So profiteering is happening. Profiteering is happening on the farmer's hard work. Another person is third party is earning the profit. This can easily be controlled by the government by ensuring a proper MSP, minimum support price. If there is a lack of mills, rice mills, then please set up new rice mills. Please set up new rice storages. What is the problem? Instead of losing treasury money in giving for loss of crops which could have been avoided, they should spend it on such positive actions.